सगळ्यांक खबर आसा येणाऱ्या 23 एप्रिलाक लोकसभेच्यो निवडणूक आसा आनी तेच्या संदर्भात दक्षिण गोंयांत आमच्या प्रचाराची पहिली फेरी ही पूर्ण झाली आसा. तातूंत आमचो उमेदवार एडवोकेट नरेंद्र सावयकर आनी व्हीसी मतदार संघात आमचे प्रमुख कार्यकर्ते तशेंच आमचे वेलविशर जे आसा तांच्यो पर्सनली भेटी गाठी भेटी घेतलेली आसा. दुसरो टप्पो आमचो 10 तारखेर नरेंद्र मोदींची विजय संकल्प महासभा जी पंडीत दिनदयाळ उपाध्याय हॉलांत जाली ताचे नंतरच्यान सुरू जाल्ली आसा. तातूंत कालच्यान प्रत्येक मतदारसंघान बूथ मेळावो तसोच काल फातोर्डा मतदारसंघान जालो, आज फोंड्या आसतलो, फाल्यां केप्यां अशे सगळ्या मतदारसंघांनी बूथ कार्यकर्त्यांचो मेळावो आसतलो. त्याच बरोबर प्रचार म्हण आमकां केंद्रांतल्यान आमचे नितीनजी गडकरी, देवेंद्रजी फडणवीस तशे केंद्रीय नेते कांय ह्या दिसांनी दक्षिण गोंयांत येवपाचे आसात.